आणि एमजी BJP तर जायत जाल्यार डेफिनेटली 25 सीट गोंयांत मेळटा आनी मागीर विकते घेवपाची परिस्थिती उरची ना. पूण कितल्या सिटांचो डिमांड असो दवरतले? आमचो सदांचोच डिमांड आसता न्ही 7-8 सीटाचो. तुम्ही खंय रावतले कारण थंयसर ऑलरेडी तांचो मंत्री आसा आमदार आसा तुम्ही खंयसून कॉन्टेस्ट करपाची हांवें सांगलें मरे हांव फोंडा तालुका खंयी रावल्याची पण येवं शकता. प्रियोचो विचार ना तुमचो? आसा तर पयलो नंबर तो. पयलो नंबर प्रियोर फोंडा आनी तुमकां सपोर्ट कसो आसा? प्रियोन आसा अजून? म्हाजी 10,11,000 मतां कोणूच काडूंक शकना. प्रियो जिखपाक जाय ती म्हाका 200 आनी 500 मतां. सो तुमी फर्स्ट प्रिफरन्स दिता? दुसरो म्हाजो शिरोडाय आसा जाय जाल्यार फोंड्याय वचूं शकता. पुणे सगळे अशे लोक म्हाका मानता. फोंड्या ऑलरेडी तुमचो केतन भाटीकर आसा न्ही? आसा सगळें जातलें तुमी पळयत रावा. पूण अलायन्स आसतले 2027 एलायन्स हें आसूंकूच जाय. समज सीट एलायन्स ना जाल्यार मागीर विकते घेवचे लागता.